खुबशे कमी लोकांक खबर आसा की रिट्स क्लासीक म्हणून जी हॉटेलाची चेन आसा तेच्या पात्रांव तुमी म्हणून आनी खुबशे कमी लोकांक म्हणजे खूब जाणांक खबरूय आसा कारण जे रिट्सान जेवतात तांकां पूण खूब जाणांक खबरूय ना. सो तूं फ्रिडम फायटर आनी प्लस सक्सेसफूल बिझनेसमॅनूय जाले. खुबशे फ्रिडम फायटर आसा पळय ते मागीर नंतर दे सक्सेसफूल बिझनेसमॅन बी अशें कांय जावना. ना कितें जालें, हांव 1976 हांगा आयिल्लो. येयल्लो कितें जालें बरेंच जमना. हांव मातसो घरा लागून म्हाका कळालें कितें येयलें जाल्यार हेल्प करपा आहलो. पयशे ना हें तरी आसतना एक मुगेलो हॅबीट तो आहलो आनी थिंग लागून जमची ना दिसतालें. मतीन आमगे भावान सांगलें थिंगा एक हें आसा आनी हांव थिंगा येयलो. आनी थिंगा येयलें जाल्यार थिंगा कोण भितर सरपा इतली परिस्थिती ना. आतां ते रिट्सचे फर्स्ट हॉटेल जे हिंदू फार्मसीच्या कुशीक कुशी आहा तें पायणीन आसा तें देंप्याल्या प्रॉपर्टी. देंप्याचे प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी हय देंप्याच्या. तेन्ना ते घुसो आनी ते मालवणां तसलीं सगलीं थिंगा आहलीं. डॉरीक येना प्रिंटींग प्रेस बी ते कुशे. आनी त्या टायमार लायटी नाय आनी भयानक सारकें. थिंगा नाना तरेची भानगड सगल्यो सफारी हें आनी हें तें सामकें दिसेंत दादलो मनीस लोवन त्या वाटेन वचोंक लजाई. इतलें मातशें थिंगा वातावरण तशें आसलें. तें एक्चुअली पणजेची सिटीन सारकें सिटीन जावन तरी आसतना हांवें केलें काटूकुटू करून जालें तें हळू जातरी कितें जालें, म्हाका एक दोग तीग जाण कॅथलीक फ्रेंड मेळ्ळे. हांव अशें म्हणजे हें दिवपाक भिनाका वचां फुडें अशें. एक गुदीन म्हणून कोण जासीत गुदीन आनी एक एंटनी जॉर्ज मळ्यांतलो आनी हो सांतिनचो. तांकां आनी म्हजे कडेन बरें हें जालें आनी तूं हें करूंक जाय तें करूंक जाय तें म्हाका आयडिया दी. आनी हळू म्हणजे तें मातशें जाग्यार पडलें. तितू मदें गुदीन म्हणटा तो लँड सर्वे आहलो. तेका लागून लँड सर्वे म्हजे पयलें मनीस येवंक लागले जेवपाक. तेजे फाटल्यान गोमीस म्हूण एकलो आहलो तो एकावंट्स डिपार्टमेंटान. तेगे फ्रेंड तेजे येवंक लागले. मागीर मोहन नायलकार म्हूण आहलो RTOक. तेंची आनी आमची फ्रेंडशीप जाली. हळू तें हें जालें. आनी दुसरी कितें काय म्हणल्यार ते जेवीतलो पीस ते सगळे गोमंतकाचे हेराल्दाचे सगळे रिपोर्टर 5:30 सगळे म्हजे देराक. हळू आतां तेका मातशें ग्रोथ येवंक लागलो अशें कळ्ळें. सगळे इतले रिपोर्टर म्हणजे बरें. तुम्ही पळयतात GNH.